Just a day prior, a journalist of Goa News Hub Kaushal had highlighted the issue of haphazard smart city work near People's High School, Panjim, but no action was taken at that time to provide proper light and other facilities so people could be aware of the danger. Due to this neglect, a youth lost his life in the same spot. This is what the government is doing, taking the life of poor innocent riders. NGOs, social activists and politicians have gave their opinion. Watch the video. तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता जे स्मार्ट सिटीचे काम चालू आसा तेंच्यांनी हांगासर खणून दवरला आनी तेच्या फुड्यानूच एक बोर्ड लायल्लो आसा. बट हांगासर ह्या रोडाचेर स्ट्रीट लायट नासलेल्या कारणान हांगासर पळयतात की आमी की जो तो बोर्ड आसा तो दिसना. हितून एक व्हडल्यांतलो व्हडलो एक्सिडंट सुद्दां जावपाक शकता. हे आमी विज्युअल्स तुमकां दाखयता ते मळ्यान जय मॅरी इमॅक्युलेट पीपल्स स्कूल आसा थंयचे. पीपल्स स्कूल पळया हायस्कूल त्या जाग्याचेर आसा आनी हो खड्डो तुमी पळयला. 2 दीस पयलीं गोवा न्यूज आनी गोवा हॅब ह्या दोनी रिपोर्टरांनी तेजो न्यूज व्हायरल केल्लो आनी तो न्यूज व्हायरल करून आनी दाखयल्लें हांगासर की तें उक्तें आसा आनी हांगा कोणी पडोवंक शकता म्हणून. आनी आज खरेंच तुमकां सांगता, दुख्खाची गजाल नव्या वर्साक म्हाका तुमकां सांगीन दिसता की हांगा एक भुरगो राती पडोन मेलो आनी तो पडोन मेल्या उपरांत आतां कितें म्हणून पळोवपाचें. स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा आनी स्मार्ट सिटीचें एक काम चालू आसतना लोकांक कितलो तरी धोका आसा हे आमी प्रत्येक फावटी सांगत आसा की लोक हांगा पडोंक शकता, लोक हांगा मरोंक शकता. हे दाखयता आसतना सुद्दां कित्याक हे सगळे असले जाता कांयच कळना. तुम्ही पळयलें हो खड्डो, ह्या खड्ड्यान हांगा एक भुरगो एक्स नगरसेवक आसा तेजो चेडो मेलो आनी तो पडोन मेलो आनी हेचो पत्रो नासलेलो. हांगा लायट नासलेली रातची. कॅमेरा हो थंयच लागींच आसा. त्या कॅमेरासून कितें पळयलां तो कॅमेरा फक्त देखावाक हांगा कॅमेरा आसा म्हणून. दुसरे हो थंय पेट्रोल पंप लागीं आसा थंय सुद्दां येदो व्हडलो खड्डो आसा. तेकाय चारी वाटेन कांय बंद केलें ना. इनोसंट लोक जे लोक हांगासर ह्या रोडान केन्ना वचनासलेले रोडान सडनली जर ते लोक येता जाय हो धोका जावपाक शकता. आमी परत परत सांगत आसता तरी सुद्दां एकट्या मनशाचो जीव हांगा गेल्लो आहा. सरकार आमचे हो कोण काब्राल पळय आसा तो काब्राल गेल्या उपरांत PWD कोणा कडेन खातें आसा तेच अजून खबर ना. आनी आमचो चीफ मिनिस्टर सांगतलो भिवपाची गरज ना, सगळे वेवस्थीत आहा. बाबा प्रमोद बाब हांगा भिवपाची गरज ना न्हू, लोकांच्या घरान दुख्खाची गरज जाल्या आसा. ते पळय मातशें. आज एक भुरगो हांगा पडोन मरता आनी तुमचें लक्ष ना. न्यूजवाले पेपरवाले सगळे तुमकां दाखयत आसा, आमी एक्टिविस्ट तुमकां दाखयत आसा तरी सुद्दां तुमी कानाक डोळे धापून तुम्ही कशे भोवता काय कळना निर्लज्जपणाने. हांव मागता सरकारा कडेन की हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेजेर वेळीच कारवाई करपाची, तशें लायटवाल्या कडेन कारवाई करची. पड जाल्लो सो कितें सांगपाक सोदता. आनी म्हाका ही जेन्ना खबर कळ्ळी तेन्ना म्हाका खूब वायट दिसलें सारकें. हांव सदांच म्हणटा गोंयकार एक्सिडेंटान मरोंक जायना. माझे स्टेटमेंट सदांच आसता. पाड पडले हांकां कितल्या फावटी सांगले हे रस्त्याचे इश्यू आहा हे मेजर इश्यू सारखे. अरे नालायक कास्ताचे ह्या सगळे पणजे खोणून उडयले हेंच्यांनी, सगळी पणजे खोणून उडयले. आमी एवरी डे ईच एंड एवरी एक्टिविस्ट हेचेर आवाज उठयता. आयज होणक्यान पडोन मरासर पाळी येयली. आमी हेच सांगता तुमी आमचे रक्त खावपाक उठल्यात म्हणून. तुमी आमचे रक्त खावपाक उठले. आमी पयर सुद्दां वास्को इश्यू घेतलेलो. वास्को इश्यू घेवन डांबार सोमत्याक घालून घेतला. सोमत्याक घालून घेतला. आयज पणजे हांगासरलो आमदार कितें करता रे, आयज जे कॉर्पोरेशन आहा ते कितें करता रे. अरे हांकां तुमकां परत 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 आमी जागे करपाचे. आनी म्हाका एक सांग रे, कॉन्ट्रॅक्टर जे तुमी अपॉइंट करतात तांकां तुमी कायदो बिदो कितें सांगिनात रे तांकां. आतां म्हाका एक सांग, हे उगडे घालून ते वयतले तेंच्या बापायचो फात वो. अरे वयता थंयसर हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी लोकांचो जीव घेतला. हे लोकांचे मडी मेजूंक बसले, हांकां पयशे मेळटले. आयज त्या घरान त्या फॅमिलीक तो भुरगो ना जालो, त्या फॅमिलीक भुरगो ना जालो. कोणाक रे ते. आयज नव्या वर्सा त्या फॅमिलीन हे पळोवपाचें. हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदता, तूं आमकां अर्बन नॅक्सलायट म्हणून टॅग दिता. कोण ते अर्बन नॅक्सलायट म्हाका खबर ना, पूण आमीच मरे ते झगडटात ह्या रस्त्यां खातीर.
हे आम्ही सांगता रस्त्याक डांबर घाला वणके पुरा वणक्यांनी लोक मरता ल्हान ल्हान भुरगे मरता अरे आवयचो 18 वर्साचो भुरगो जेन्ना मरता न्हू त्याचे दूख सीएमांक कळचें ना खंयच्या मंत्र्याक कळचें ना आमदाराक कळचें ना त्या आवयक आनी बापायक आनी भयणीक खबर आसतलें म्हाजो भाव गेलो म्हणून कित्याक रे तुमकां दया येना म्हाका सांग आयज वय आख्ख्या पणजेन रस्ते खणून उडयले पावसान लोकांनी कित्याक भोगले ताकले ते आमकां खबर आहा कमीच कमी 10 गाडये नेमले गेले रस्त्या भितून तरी मेल्यांचे दोळे उगडना पयर थंयसर आमी चर्ची कडेन व्हिडिओ काडलेलो क्रिसमस लागीं पावला आनी चर्ची फुडें खणून थेयला मात तरी अक्कल आहा कॉमन सेन्स आहा रे कॉमन सेन्स आहा मात तरी अरे आयज सिटीनूच न्हू हायवेचेर पत्रा देवी MVR कन्स्ट्रक्शनान जी कामां केले तेंचे तुम्ही पळय तोंडार हात मारतले अरे हे लोकांच्या मड्यार उठले फॅमिली काबार करतले ब्रिज बांधले त्यांचे जॉईंट सारखे ना गाडये बाउंस जाता एकामेकाचेर गाडये मारून एक्सिडंट जाता कितें रे कोण पळयता कोणाक पळोवन वचोंक ना आयज MVR कोण विचारिना सेम परिस्थिती आयज पणजे सिटीन आहा परत लोकांनी तुमकां सांगपाचें आनी तेन्ना तुमी जागे जातले आतां आमी पळयले खुबशे राजकारणी येयले हांगासर उलोवपाक तुमी हेच्या पयलीं कितें उलोवंक ना रे जसो हांव उलयतां हांव लोक मरच्या पयलीं उलयता मरच्या पयलीं इशू हायलायट करता की ह्या वणक्यान कोणूय पडोन मरतलो हो शब्द तुमकां वायट दिसता खूब जाणांक अंधभक्तांक वायट दिसता पूण आयज जालें मरे तें कोणाचो फॅमिलींतलो मेंबर गेलो मरे सीएम खुश तूं सीएम तुका विचारता खुश हे डेव्हलपमेंट आमचे लोक मरता खुश मरे तूं हॅपी मरे कितें अशेंच लोकांक मारतलो गोंयकारांक अशीच आमची संख्या कमी करतलो 4000 कोविडान मेले तेन्ना तुमचे पोट भरोंक ना मरे आतां एक्सिडेंटान मारून उडया अरे अक्कल शून्य न्हू अक्कल नासलेले न्हू PWD इंजिनियर का हजाम रे तुम्ही हजाम का PWD क्वॉलिफिकेशन आहा मरे तुमकां आनी तुमकां क्वॉलिफायड म्हणून मरे 1-1 लाख पगार मेळटा मरे क्वॉलिफायड म्हणून मेळटा मरे कितें रे म्हाका सांग त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगपाक कळना की बाबा तूं प्रोटोकॉल फॉलो कर म्हणून बॅरिकेड्स घाल म्हणून आयज ती बॅरिकेड्स घातले तो जितो उरतो आसलो भुरगो कितें रे आनी ती बॅरिकेड भितून पडल्या पळय वर्क इन प्रोग्रेस सारखी भितून म्हटल्यार सारकी घातल्या ती वर्क इन प्रोग्रेस भितून वर्क इन प्रोग्रेस कितें रे पळय आयज मरे राजकारणी तुम्ही मरे फकाणां करपाक उठले जिवार उठले आमचे उठले 8-8 कोटी 10-10 कोटी 800 कोटी 8000 कोटीचे टेंडर कितें रे आनी आमचे डेव्हलपमेंट केला म्हणून सांगतात ईच अँड एव्हरी डेव्हलपमेंट तुम्ही जे केला न्हू त्याची त्रुटी दाखयता तुमकां त्रुटी कळ्ळें तुका 8000 कोटीचो ब्रिज बांदलो कितें रे आनी तेचे लँडिंगूच सारकें ना मरतात लोक फायदो कितें रे म्हाका सांग आयज खऱ्या अर्थान पणजेच्या आमदारान आनी गोंयच्या सीएमान पणजे भोंवन पळोवपाची गरज आसा कशें पणजेचे घट्टण आनी निसणटाण जाला ते आनी आयज पणजेच्या लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा आनी घरांसून भायर सरपाची गरज आसा आमकां राजकारण्यांची स्टेटमेंटां नाका ह्या इन्सिडंट्साचेर आयज लोकांनी उलोवंक जाय लोक उलयलो जाल्यार हे सारखे जातले आयज लोक तुमी भायर सरना तुमी विचारिना तुमी आंदोलनां करिना अरे म्हाका एक सांग निवडून कित्याक हाडले झग मारपाक हाडले हांकां निवडून करप्शनां करपाक हाडले आमचे पयशे करपाक हाडले करप्शनाचेर मड्याचेर पयशे करपाक हाडले कितें रे लोक मरे हे आयज जे आमी मरे वगी रावले न्हू ह्या राजकारण्यांनी आमचो फायदो घेतला ते 8 जण जे हेवटेनसून तेवटेन गेले तांकां कोणी विचारूंक ना बिंदास ते आमकां कोण विचारपी ना म्हणटात ते कितें देवाक प्रसाद लागलो एका प्रसाद लोकां तुमची धजा उडयतात शपथी खावन गेल्ले मरे आयज ते जर असेंब्लीन बसलेले न्हू ही पाळी येवची नासलेली आयज खऱ्या अर्थान ह्या 8 जणांनी गोंयचें निसाणटाण केलेलें आसा हांव परत एकदां मागता पणजेच्या आमदारा कडेन मात सुद्दां तुका लज आसा जाल्यार पणजे भोंवन पळय आनी पणजेचें कशें घट्टण जालां तें पळय आनी आयज जर सपोज तूं जर इनिशिएटीव घेयना आमकां तुजें डेव्हलपमेंट नाका स्मार्ट सिटी नाका आसा तें सगळें पुरून सोड कितें रे हें सोसूंक जायना आतां लोकांच्या मड्याचेर स्मार्ट सिटी केन्ना सक्सेस जावचें ना सीएम तुका सांगता एक्टिविस्टांक टार्गेट करच्या पयलीं 10 फावटी चिंत वो एक्टिविस्ट आयज ह्या रस्त्याचेर उबो रावन ह्या इश्यूंचेर उलयता एक्टिविस्ट हो अर्बन नक्सलायट न्हू एक्टिविस्ट ह्या हक्का खातीर झगडपाचो नक्सलायट अर्बन नक्सलायट न्हू देव बरें करूं नमस्कार हांव शैलेंद्र वेलिंगकर एक पणजेकार काल एक अत्यंत दुर्दैवी आणि हृदयद्रावक अशी जी घटना घडली आज सकाळी जी घडली तातूंत एक 21 वर्साचो भुरगो जो आसा माजी नगरसेवक रुपेश हळर्णकर हांकां पुत्रवियोग जालो हाजें अत्यंत वायट दिसता आनी सगळ्यान पयलीं हांव हळर्णकर कुटुंबीय जे आसा तांकां परमेश्वरान शक्ती दिवची ह्या शासन प्रशासनाच्या
निष्काळजीपणामुळे दुर्लक्षपणामुळे हाका शासन प्रशासन यंत्रणा जबाबदार आसा अशें हांव म्हणटा। आनी ह्या सगळ्यांचेर हो स्मार्ट सिटीचो ह्या कामाचो कॉन्ट्रॅक्टर आसत, बाकीचे कोण आसत हातूंत इन्वॉल्व कन्सल्टंट आसत, हांचेर कल्पेबल होमिसायड हाज्या अंतर्गत खटलो भरूंक जाय गोवा सरकारान। फाटली कांय वर्सां जालीं आमकां खबर आसा, हांव रिपिटेटिवली आवाज उठयत आसा ह्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान ह्या सगळ्या फटिंगांनी लोकप्रतिनिधींनी आनी गव्हर्मेंटाच्या सत्ताधारी आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी पणजेची चाळण करून उडयल्या। पणजेच्या विकासाची तिरड जी आसा ती ह्या पणजेच्या आमदारान भायर काडल्या काय कितें? ताजो पूत जो आसा तोय मेयर आसा। हे कितें चल्लां विकासाच्या नांवान? विकासाच्या नांवान एकंदरीत गोंयचो आनी पणजेचो विनाश जो आसा तो सगळ्या पणजेकारांनी नोटीस करचो। फाटीं एक 2-3 हे ज्यो कॅज्युअलिटीज ज्यो जाल्यो ह्या इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान, तातूंत एक कामगार मेलो, 2-3 जाण आज कोण तरी तालिगांव मेलो। काल हो आमचो कोवळ्या वयाचो भुरगो जो आसा आयुष हळणकर जो आसा तो मेलो। हाजे कोण हाका जबाबदार? हाजी सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हाजे विचार करपाची गरज आसा। द ओनली नेसेसरी थिंग फॉर द ट्रायम्फ ऑफ द इविल इज द इनॅक्शन ऑफ द गुड मॅन। म्हणजे सज्जनांची निष्क्रियता जी आसा, सज्जनता सोडूंक जाय आता पणजेकारांनी। ह्या सगळ्या ही जी अरेरावी जी चल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान हो जो पणजे खणपाचो प्रयत्न जो चल्ला सगळी कडेन आनी ताका कांयच येना, जबाबदेही ना, आन्सरेबिलिटी ना, कांयच ना। हाज्या विरुद्ध आवाज उठोवपाची गरज आसा पणजेकारांनी। हांव ह्या घटनेचो अत्यंत निशेध करता। तो भुरगो जो आज सकाळी पिड्ड्यार जालो तातूंत शासन प्रशासन यंत्रणा हांव जबाबदार कित्याक म्हणटा? हांगा स्ट्रीट लायट्स ज्यो तांच्यांनी घालूंक जाय आशिल्लो, हांगाचो नगरसेवक मेलो काय जितो आसा तो म्हाका खबर ना, बाबूश मनसुराताचो। सो ताजी जबाबदारी आशिल्ली, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आशिल्ली की हांगा तांच्यांनी लायटी घालूंक जाय आशिल्ल्यो। त्यामुळे अशी सगळी बचबचपुरी जी आसा पणजेकारांनी आता सहनशक्ती जी आसा ती खंय तरी सोपोवंक जाय। हो अन्याय मरे। आज हळणकराचो पूत गेला, फाल्यां आनी कोणा दुसऱ्या पणजेकारांचो पूत वतलो ताजी वाट पळयतात काय कितें? सगळ्यांनी येवन खंय इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान जी पणजे खणून उडयल्या थंय वचून विचारचें पडटलें की हे काम जे आसा ताजो खर्च कितलो, हे केन्ना कंप्लीट जातले, हे खंयचे डिपार्टमेंट करता आनी हाजो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो कोण आसा, अशें सगळें करचें पडटलें। हांव शेवटी गोवा सरकाराक विनंती करता की ह्या मृत्यूची सखल चवकशी करची आनी हाका कोण जे जबाबदार जे आसात हाका नैतीक दृश्ट्या बाबूश मनसुरात पणजेचो आमदार आनी ताजो पुतूय मेयर आसा मनसुरात, परिवारवाद जो आसा गोंयच्या राजकारणान हांची हे मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ठरता। तांच्यांनी येवन फुडें कितें जें आसा तांच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आशिल्लें, पण तांच्यांनी अजून पर्यंत काय स्टेटमेंट दिवंक ना। त्यामुळे ह्या सगळ्यांची चौकशी जी आसा आनी मृत पीडित कुटुंबीय जे आसा तांकां न्याय मेळपाच्या दृश्टींतल्यान गोवा सरकारान सगळे प्रयत्न जे आसा ते करचे पडटले। सिच्युएशन म्हटल्यार आतां कितें जाला, गोंयभर आमी आजून मेरेन पळयला कितले एक्सिडंट बिकॉज ऑफ हे सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवंक ना कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणून जाल्ल्या। हेच्या पयलीं जेन्ना हायवे कन्स्ट्रक्शन चलतालें पेडण्यार तुमी पळयलात कितलेशेच एक्सिडंट जालात, कितलेशे लोक मोडून घरा पडलेले आहा, तेंचे लायफ हेल्थ जाल्ले आसा, फॅमिली काबार जाल्ले आसा आनी हेच सिमिलर सिच्युएशन आतां जाता। आतां PWD मिनिस्टर CM प्रमोद सावंत आसा, जेणे तेन्ना सांगलेलें की 1 नोव्हेंबराच्यान एकूय खड्डो रस्त्याचेर उडपाचो ना म्हणून। पूण बारीक खड्डे सोड, ह्या खड्ड्यांनी पडून आयज गोंयकारांचो जीव वचपाक लागला आनी एका गोंयकाराचो जीव वचप म्हणजे तांकां कांय नासतलें, ह्या BJP कांय नासतलें। फाल्यां तेंचो कार्यकर्तो सुद्दां मेलो ना जाल्यार मिनिस्टर सुद्दां मेलो म्हणून तांकां फरक पडपाचो ना। पूण तो फरक पडटा त्या फॅमिलीक, त्या बाबडी फॅमिलीचो जर तो एक भुरगो जोडून हाडपी एकटोच जर आसतलो जाल्यार आयज तेजें कितें, जर तो फॅमिली पोसता आसतलो जाल्यार तेंच्या फॅमिलीचें कितें। आतां हें कित्याक जालां? सिंपल गजाल आसा, आयज गोंयांत जे कायदे आसा, जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कायदे आसा नाजाल्यार गोंय सरकाराचे कायदे आसा, हे एकूय कायदो हे फॉलो करिना। अलर्ट जाता आसलो, कॉशन जाता आसलो आनी ताजो जीव आसता आसलो। आतां हो हांगा एक जीव गेला, ह्या फुडें कितले जीव वयतले आमकां खबर ना। आनी ह्या सरकारान ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितले मर्डर केला पळय हे गोंयकारांक खबर आसा। हेका आमी एक्सिडंट म्हणना, हे मर्डर कित्याक हे जेन्ना कायदो एक केला IRC काँग्रेस म्हणजे एक व्हडलें एक हें आसा, एक कमिटी आसा, ते बसतात, स्टडी करतात, भितर सायंटिस्ट आसा, इंजिनियर्स आसा, हे सगळे मेळोन एक कायदो एक मॅन्युअल काडटा की आमी एक्सिडंट कशे हे करपाचे, थांबोवपाचे, रोड कशे सेफ करपाचे, हेका लागून ते कायदे आहा हे फॉलो जायना। सो ह्या एक्सिडंटाक फूल जिम्मेदार PWD मिनिस्टर
आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, हांगलो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो आसा, आनी हो जो सरकार आसा हो बीजेपीचो जो एक डबल इंजीन म्हणटा, हो डबल इंजीन सरकार आसा, जो सरकार आयज गोंयकारांचो जीव उपासमारी तर घेतात, लोकांची घरां डेमोलिश करून तर घेतात, पूण रस्त्याचेरूय हो जीव घेवपाक उठलेलो आहा. सो हेका आमी तरी जिम्मेदार PWD मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी हांगलो कॉन्ट्रॅक्टर तेका धरता. जी घटना आज सकाळी घडल्या नव्या वर्साच्या सुरू जाताच आणि एक भुरगो ह्या हातून पडून गेलो. 1-2 दिसांनी म्हणजे फाल्यां परा पर्यंत म्हाका दिसता 3 तारखेच्यान हांगा स्कूलूय सुरू जावपाची आसा. ही शाळा सगळ्यान फेमस इन मळा, पिपल्स हायस्कूल, आणि पिपल्सूच न्हय फुडें मागीर मॅरी इमॅक्युलेटरी स्कूल आसा, आणि हो मेजर रोड जो आसा हो मेजर रोड जावन आसा, आणि ह्या एक्झॅक्टली ऑपोजीट ऑफ पिपल्स हायस्कूल हे काल घटना घडिल्ली आसा. तेन्ना म्हाका दिसता भुरग्यांचे सुद्दां पेरंट्सांनी विचार करपाक जाय की आपल्या भुरग्याची सेफ्टी तुमी प्रशासनाचेर रावू नाकात, कारण प्रशासनाचेर जर रावले जाल्यार कितें घडटलें हें तुमी पळयल्लें आसा. तेन्ना तुमी प्लीज काळजी घेयात आपल्या भुरग्यांची. 3 तारखेच्यान जेन्ना स्कूल सुरू जातले वी हॅव टू टेक केअर ऑफ दीस. एक जर पळय दीस इज अ डेंजरस थिंग, हांगा कितें घडलां हें पळयात. हाजेर कोणूय आपटून आनी कोणाकूय कितें जावंक शकता, गाडयेक लागूंक शकता, कोणाकूय कितें बसूंक शकता. सो दीस टायप ऑफ सेफ्टी ऑर कितें म्हणून कळना हे अशा पद्दतीचें काम चालू आसा. हांगा लायट्स आसपाक जाय प्रॉपर, हांगा एक हॅलोजन कितें तरी आसपाक जाय, किंवा हांगा प्रॉपर लायट पिक जशी लायट जाता तशी आसपाक जाय आशिल्ली, सो दॅट पीपल कॅन नो की कितें हांगा आसा तें. पण हे कांयच सेफ्टी मेजर्स फॉलो करना, सगळे सामाना कशी उडयल्यात, लक्ष दियात हांगा कशें आसा तें. सो म्हाका दिसता की ह्या सरकाराक मनशाचें आयुश्य म्हत्वाचें ना काय कितें म्हणून आतांच पळया कितें जालें पळया. सो म्हाका दिसता हें जर ताणें करूंक ना न्ही आतां, जाल्यार आज सांज पर्यंत कोणाक तरी हो बसपाचो आसा आनी कोणाचो पांय दोको सुद्दां मोडपाची शक्यता. म्हणजे काल जो एक भुरग्याचो जो मृत्यू जालो स्मार्ट सिटीक लागून, ताचेर कशें कितें कोण जबाबदार हेका? हाका जबाबदार सरकार आसा, तितलो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, आनी जितलो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तितलो सरकार आसा. आमी फाटले कितले तेंपूच जाले सांगता की कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा इज वन ऑफ द मोस्ट फ्रॉड कॉन्ट्रॅक्टर्स, बिकॉज द वे स्मार्ट सिटी वर्क्स आर गोइंग ऑन रायट नाव दीस कॅनॉट हॅपन. द वे थिंग्स आर पणजी फोडून सोडल्या आनी तातूंत ती कामां करता. फाटल्या पट्टांचो एक कामगार मेल्लो, एक्सिडेंट जाले, आनी आज अशी परिस्थिती आसा की एक मनीस मेलो रातचो, कारण थंय फोडून दवरिल्ले, ते फोडून दवरला आसतना ते ओपन करून दवरिल्ले. म्हाका दिसता इमिजिएटली FIR जावपा जाय. I have demanded, and across all political spectrum, I think everyone has said that this is something that needs to be looked into. Immediate FIR has to be registered by the government of Goa. If they don't do it, I think it's time we go to the courts, because this is becoming too much. This contractor कोण सरकार जावूय कसो काय ना कितें करता जशी तशी अरेरेवी चल्ल्या. There is nothing that prevents this particular contractor from indulging in one troublesome act after the other, and this is I think this is something which is intolerable. I don't know how government is tolerating. जबाबदारी कोणेच अजून हेजेर घेतलेली ना. जबाबदार सरकारान घेवपाक जाय. त्या बावड्याचो जो मृत्यू जालो ताची जबाबदारी सरकाराची आसा, चीफ मिनिस्टराची आसा. इमॅजिन स्मार्ट सिटीची आसा. हाऊ कॅन दिस गो ऑन? Somebody has died, a youth has died because of fault of the government, because of the fault of the contractor. Why should the contractor not be charged for an offence for causing death due to rash and negligent act? I think immediate action is required in the matter. वायट गोष्ट आसा, कारण जे सेफ्टी आसपाक जाय, सेफ्टी प्रिकॉशन घेवपाक जाय ते घेवना, आनी तेकाच लागून काल पळयला आसतलो 4 सुमार अशी एक्सिडेंट जाल्लो आसा. ते एक्सिडेंटान एक तरुण भुरगो जो 21 वर्सांचो तो पिड्ड्यार जालो. आनी सेफ्टी मेजर्स जे सरकारान घेवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स जे कॉन्ट्रॅक्टरान घेवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स जे डिपार्टमेंट्स आसा, जे डिपार्टमेंट्स कामां करता, रस्त्याची कामां करता तेंच्यानी घेवपाक जाय, ते घेतलेले ना. आनी ते कारणाक लागून आयज खंय ना खंय अपघात जाल्लो आसा, आनी त्या अपघातान एक लायफ गेल्ली आसा. आतां एवरी टायम आमी म्हणटाले आनी एवरी टायम आमी सांगताले की हें जें स्मार्ट सिटीचें काम आसा, हें स्मार्ट सिटीचें काम परत तुमी फोडीत आसा, परत करीत आसा, आनी तितून सेफ्टी मेजर्स जावं तुमी सांबाळून करपाचें हें कांयच आसना. हांगा आयकोंक येता की हें जें आसा आतां तेंच्यानी पोत्रे मारले, ते पोत्रे पासून सगळे ओपन जाल्ले, आनी जाय तशे सगळे येताले, लोक येताले. आतां पासून तूं पळयता आसतना 1 सायड ब्लॉक जाल्लें आसा, एक सायड घेवचें पडटा. हांगा कोण पुलीस ना, ट्रॅफीक सेल जावं ट्रॅफिकाचे पुलीस कोण जाय ते ना, जावं कोणी हँडल करपाक ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करपाक कोण ना. आनी त्याच हितून
हांगा रेडियम्स जावं सायनेजीस जे सायनेजीस मारपाक जाय जेन्ना काम जाता वर्क अंडर प्रोग्रेस आजून पासून तुम्ही पळयता आसतले आजून पासून हांगा एकूय बोर्ड ना एकूय सायनेजीस ना आतां आयज काल इन्सिडंट जाला येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो एकटो भुरगो एक्सपायर जालो आनी तो इन्सिडंट जावन पासून अजून पर्यंत कांयच तेंच्यांनी पडलें ना म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा ह्या बीजेपी सरकाराक कांयच पडलेलें ना तांकां कोण उरता कोण मरता कोण मोडटा कोण खंय पडटा हें कांयच पडलेलें ना तांकां जाय तशी मनमानी चल्लेली आसा हांगा कामां हेका एक वयर कामां करता हेजे पयलींय हांगा पडलेलें हेजे पयलींय तेंच काम असलीच कामां चालू आसलीं हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तेजे नंतर हांगा हॉटमिक्स जालें हॉटमिक्स जावन पासून परत कामां सुरवात केल्ली आसा म्हटल्यार एकावंटेबिलिटी जे स्मार्ट सिटीचें काम आसा तेजेर एकावंटेबिलिटी कांयच ना आनी कोणाक कितें जाता काय जायना हें पासून पळोवपाक कोण येना मॅनेजमेंट जो फेल जाल्लो आसा स्मार्ट सिटीचो टोटल मॅनेजमेंट फेल जाल्लो आसा आनी